गीतेच्या पुस्तकांतलें वसा सर्वेस्परान मोयसेक म्हळें इज्रायल ताचे सगळे सभे कडेन उलोवन तांकां अशें सांग पवित्र जाया कित्याक हांव सर्वेस्पर तुमचो देव पवित्र तुज्या काळजांत तुज्या भावाचो द्वेष करिनाका तुज्या पेल्याची सूख उक्त्यान दाखोवन दी हे परी तूं ताका लागून अपराध भोंवचो न्हय तुज्या लोकाच्या भुरग्यांचें फारीकपण घेनाका आनी तांचे विरोध काळजांत राग दवरिनाका तुजो करताय तशें तुज्या पेल्यासय मोग कर हांव तो सर्वेस्पर देवाचे उतार हे सर्वेस्पर सगळोस कणवळो आनी दया सर्वेस्पर सगळोस कणवळो आनी दया अत्म्या मोच्या सर्वेस्पर आकर्षी जीवा मोच्या ताचे पवित्र नाव नावा आत्म्या मोजा सर्वेस्पराक हरसी आनी ताचे सर्व उपकार केदेस विसरो नाका सर्वेस्पर सगळोस कणवळो आनी दया तोस सर तुजे अपराध बक्षिता सकळ पिडेक वकात दिता फोनांतलो तुजो जीव तो राखोन व्हरता मोग आनी दया म्हणटा तसल्या फुलांच्या मुकुटान तुका नेटयता सर्वेस्पर सगळोस कणवळो आनी दया सोमी दयाळानी मोगा ताची काकुळता परिमी आनी तो रगार जावंक न्हिता आमच्या पातका फावो त्या मापान तो शिक्षा लायना आमच्या गुन्यावान फावो ते फारीक पण तो घेना सर्वेस्पर सगळोस कणवळो आनी दया उदेंतनी असतांत जितले एकामेकाक पयस आसात तितले पयस आमची पातकां आमचे तावन तो काड उडयता जसो बापूय आपल्या भुरग्यांक कणवळायेन वागयता तसो सर्वेस्पर आपली भक्तकर्त्याल्या दया दाखयता सर्वेस्पर सगळोस कणवळो आनी दया सर्वेस्पर सगळोस कणवळो आनी दया सां पावलून कोरीत घरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वसा भावा भयणीनो तुमी देवाचें मंदीर आनी देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार कर आसा म्हूण तुमी नेणान जर एकलो देवाचें मंदीर नास करता तर देव ताका नाश करतलो कित्याक देवाचें मंदीर पवित्र आनी तेंच मंदीर तुमी
तुम्ही कोणी आपणाक सिटोकोवचे नका. जर एकलो या संसाराच्या नियमा प्रमाणे आपूण एक जणार म्हूण चिंता तर नीज जावन बुद्वन जावचे खातीर ताणें पिसो जावची गरज. कित्याक ह्या संसाराची जणवाय देवा हुजीर एक पिशेपणूच सई. पवित्र पुस्तकच म्हणटा बुद्वंताक आपल्याच शिंत्र्यांनी तो सांपडावन घालता आनी तेंच पुस्तक पोरत्यान म्हणटा बुद्वंताची चिन्नां कितली पोकळ म्हण सोमी बरो जाणा. ह्या पसोत मनशा विशान कोणी बडाय चिंची न्हय. नीज जावन सकळी तुमचेंच. पाऊल जावन आपोलो जावं केफस जावं संसार जावं जिवीत जावं मरण जावं आतांचो वा फुडलो काळ जावं हे सगळें तुमचेंच. पूण तुमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो. देवाचें उतर हे मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. दोळ्याक दोळो आनी दांताक दांत अशें सांगलें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगता तुका वायट करतल्याक आड रावा नाका. कोणी तुज्या उजव्या पोल्यार तापट मारीत जाल्यार गुवोन तुजो दावो पोलोय ताका दाखय. कोणी तुज्या दगल्या खातीर तुजे दावो मांडीत जाल्यार तुजो शेलोय ताका व्हरूंक सोड. कोणी अधिकारी तुका बोल्ड करून एक मैल सोलोंक करीत जाल्यार ताचे सांगता दोन मैलां वस. तुज्या लागी मागतल्याक दी आनी तुज्या लागी उंचने दी म्हूण मागतल्याक पाट पडती नाका. अशें सांगलें तुमी आयकलां तुज्या पेल्याचो मोग कर आनी तुज्या दुस्मानाचो द्वेष कर. पूण हांव तुमकां सांगता तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा आनी तुमकां दग दितल्या पासत मागा. अशें तुमी तुमच्या सर्गींच्या बापाची भुरगीं जातल्यात. तो आपलो सुर्यो जशें बऱ्यांचेर तशें कोट्यांचेरय उदेसो करता आनी जशें भाग्यवंताचेर तशें पातक्यांचेरय पावस वत्ता. तुमचो मोग करतल्याचो मात्र तुमी मोग करतात जाल्यार कितें प्रतिफळ तुमकां मेळटा म्हूण चिंतात. कितलें सुखाकारी करतात न्ही. तुमच्या भावांक मात्र तुमी सलाम करतात जाल्यार हेरा परास कितें व्हरतें तुमी केल्ल्या बरें जालें. अनभवार्थी लेगून तितलें करतात न्ही. तर जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर बरो तशें तुमी जाय जंय सर बरी. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भवन आनी भयणीनो आयची लिटुर्जी आयची वाचपां आमकां पवित्रपणाक आपोवणें दितात. आमकां आमच्या सर्गीच्या बापा बरी बरी जावंक बरी व्यक्ती जावंक ती आमकां आपोवणें दितात. आयच्या पयल्या वचपांत आमी येदोळूस आयकलें थंयसर देव मुयजे मुखांतर इज्रायल पणजेक सांगता पवित्र जाया कित्याक हांव सर्वेस्पर तुमचो देव पवित्र. आनी हीच उतरां थोड्या इल्ल्या दुसऱ्या रितीन आयच्या वांजलान जेजू आमकां सांगता जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर बरो तशें तुमी जाय जंय सर बरी. अशें आमचो सोमी आमकां पवित्र जावंक आमच्या देवा बापा वरी बरी व्यक्ती जावंक तो आमकां आपोवणें दिता. तो आपोवणें दिवन तितल्यार आमकां सोडिना. पूण आमी कशें बरें जावंक जाय आमी कशें पवित्र जावंक जाय तेंय आमकां आयच्या वांजलान तो आमकां कळीत करता. पयलें तो म्हणटा दोळ्याक दोळो आनी दांताक दांत अशें सांगलें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगता तुका वायट करतल्याक आड रावा नाका. दोळ्याक दोळो दांताक दांत हीं उतरां आमकां इल्लीं कठोर म्हूण दिसतात. पूण मोगाशे न्हू हीं उतरां त्या मोयचेच्या काळाक आमी ओलावन पळयल्यार त्या लोकाच्या जिणे वेवस्थेक आमी ओलावन पळयल्यार हीं उतरां काकुळटीन भरलेलीं दयाळ्यान भरलेलीं बक्षणान भरलेलीं म्हणलें आमकां कळीत जाता. कित्याक म्हळ्यार त्या काळाच्या लोकांक जर तर म्हज्या पेल्यान म्हज्या आतांचें एक बोट कातरलें जाल्यार हांव वचून ताच्या कुटुंबाच्या सर लोकांक सर कुटुंबाच्या सर जाणांक हांव ताका नाश करूंक सांगता तांकां जिवशी मारूंक सांगता. हें जावन आसलें तांचें रिवेंज पॅटर्न तांचें हगें काडचें रीत. पूण म्हजें म्हणटा अशें केल्यार जायना. जर तर तुजें फकत बोट कातरलें आनी तूं त्या कुटुंबाच्या हर एका मनशाक तूं जिवशी मारताय हें सारकें जायना म्हणटा. आनी तो म्हणटा
जर तर तुझो दोळो काढलो तुझ्या पेल्यान वसून ताजो दोळो मात्र काड. जर तर तुझ्या पेल्यान तुझो दांत काढलो ताजो दांत मात्र काड. जर तर तुझ्या पेल्यान तुझो हाताचे बोट कातरले ताचे हाताचे बोट मात्र कातर. वसून जीवशी मारूंक आनी तुका हक्क ना म्हणून म्हजे त्या लोकांक सांगता. पूण मोगाशे न्हू हीं उतरां दोळ्याक दोळो दांताक दांत जेजूच्या काळाच्या लोकांक आनी आयच्या आमच्या लोकांक आमी सरी करून पळयल्यार हीं हग्यान भरलेलीं जावन आसात. वीथ रिवेंज एटिट्यूड म्हूण आमी म्हणटा दोळ्याक दोळो दांताक दांत. देखुनूच जेजू म्हणटा हें स्टेटमेंट त्या मयचेच्या काळाच्या लोकांक सारकें आशिल्लें पूण आतां तुमकां हें सारकें न्हय. देखून हांव तुमकां सांगता तो म्हणटा आनी तो मुखार सून सांगता तुका वायट करतल्याक आड रावं नाका. हांगासर जेजू आमकां सांगूंक आशेता जर तर कोणी म्हाका वायट करता जाल्यार हांवें त्या व्यक्तीक वायट आसूंक नजो हांवें त्या व्यक्तीचेर हगें दवरूंक नजो म्हणून जेजू हांगासर आमकां सांगता. मुखार सून तो म्हणटा कोणी तुज्या उजव्या पोल्यार तापट मारीत जाल्यार गुवन तुजो दावो पोलोय ताका दाखय. कोणी तुज्या उजव्या पोल्यार तापट मारीत जाल्यार गुवन तुजो दावो पोलोय ताका दाखय. मग अशें न्हू हांगासर आमी थोड्या सोबतांक गमान दिवंक जाय. जेजू म्हणटा तुज्या जर तर तुज्या पेल्यान तुज्या उजव्या पोल्याक मारल्यार तुजो दावो पोलोय ताका दाखय. आतां जर तर हांवें म्हज्या पेल्याक तापट मारीचें जाल्यार म्हाका सुलाब जावचें ताच्या दाव्या पोल्याक मारूं. जर तर हांवें ताच्या उजव्या पोल्याक मारीचें जाल्यार हांवें ह्या रितीन ताच्या उजव्या पोल्याक मारूंक जाय आनी हांगातान हांवें मारूंक जाय. अशें मारल्यार तो मार बऱ्या रितीन पडना. अशें मारल्यार मात्र मार बऱ्या रितीन पडटा. पूण हांवें आतांच्या ह्या भागांतान हांवें म्हज्या पेल्याच्या उजव्या पोल्याक मारूंक जाय. म्हाका अशें न्हू त्या लोकांक त्या जुदेव कुळयेक जर तर कोणी ताच्या उजव्या पोल्याक ह्या रितीन मारलें जाल्यार ती एक वट्ट्या नालिसायेची गजल जावन आसली वट्ट इन्सल्टींग करची गजल जावन आसली. देखून जेजू हांगासर म्हणटा जर तर कोणी तुका नालिसाय करता जाल्यार कोणी तुका इन्सल्ट करता जाल्यार त्या व्यक्तीक इन्सल्ट करूंक पाटी इन्सल्ट करूंक वचनाका. आनी आमी सदां न्हीद करचो तो अर्थी तो अर्थी आमी काण घेयत जर तर कोणी तुका मारीत जाल्यार तर त्या व्यक्तीक तूं फाटी मारूंक वचनाका. आनी परत जेजू मुखार सून म्हणटा कोणी तुज्या दगल्या खातीर तुजो तुजेर दावो मांडीत जाल्यार तुजो शेलोय ताका व्हरूंक सोड. हेंच वाक्य आमी इंग्लीश तर्जुमांत वाचलें जाल्यार थंयसर अशें आसा इफ एनी वन वॉन्ट्स टू सू यू एंड टेक युअर ट्युनिक लॅट हीम टेक युअर क्लोक ऑल्सो. हांगासर ट्युनिक म्हळ्यार जुदेवांनी घालचें तें भितरलें वस्तू जावन आसलें. ट्युनिक म्हळ्यार जुदेवांनी न्हेसचें भितरलें वस्तू आनी ह्या जुदेव लोकां कडेन असलें ट्युनिक हें भितरलें वस्तू जायती आसलें. आनी क्लोक म्हळ्यार तांणी भायर न्हेसो तो व्हडलो दोगलो जावन आसलो आनी अशें हो दोगलो जायत्या जुदेवा कडेन फकत एकच आसलो. जेजू म्हणटा कोणी तुजें ट्युनिक तुजें तें भितरलें वस्तू जाय म्हणून दावो म्हणटा जाल्यार तुजो तो भायलो दोगलो तुज्या लागीं एकच तो आसा तोय ताका दी म्हूण जेजू सांगता. हीं जेजूचीं उतरां आमी आयच्या आमच्या संगतींक आमी उलोवन पळयल्यार म्हाका दिसता आमी आमकां आसच्या त्या आस्तीक आमकां आसच्या त्या पयशांक आमी उलोवन पळयत. जायते फावटी आमच्या समाजांत आमी ह्या आस्ती खातीर झगडचें आमी पळयलां आस्ती खातीर कोट्टीचीं मेटां सडचें आमी पळयलां. जेजू म्हणटा कोणी तुज्या आस्तीचो अर्दो फीट जागो विसारता जाल्यार ताका एक फीट जागो दिवन सोड. कोणी तुज्या आस्तीचो एक फीट जागो मागता जाल्यार ताका दोन फीट जागो दिवन सोड म्हणून जेजू हांगासर आमकां सांगता. झगण झगण तुमचें शांत समाधान तुमी उगडावच्या की तुमी शांत समाधानान मोगान जिवन बक्षणान जिवन जियेल्यार तुमी तुमच्या देवा बापा वरी बरी व्यक्ती जातल्यात म्हणून जेजू हांगासर आमकां सांगता. मुखार सून परत तो म्हणटा कोणी अधिकारी तुका बोल करून एक मैल सोलोंक करीत जाल्यार ताचे सांगता दोन मैलां वस. बायबल जाणारे म्हणटात ह्या उतरांचो आमी असो अर्थ करवेत आमी वावर करता दफ्तरांत जावन देगी ह्या कंपनीन जावन देगी खंयसरी आमी एक कडेन वावर करता आनी तुमचो बॉस तुमकां वावर करूंक दिता तुमी करूंक आसच्या वावराच्या की आनिल्लें सर तुमकां वावर करूंक दिता आनीक सर तुमच्या थंय सर्वीस तो मागता. ह्या वेळार आमी कितें करता आमच्या बॉसाक गोवजे करता ताच्या विशयांत आमी नाका जाल्लें सांगता ताच्या रागार जाता आनी कितें करता. येसो म्हणटा जर तर तुमच्या तावन सळीत
तुमचो अधिकारी सडीत वावर विचारता, तुमचो बॉस तुमच्या दान सडीत सर्वीस मागता, तो वावर करा। अशें तुमी पवित्र जातल्यात, तुमचे सर्गीच्या बापा बरी तुमी पवित्र जातल्यात म्हणून जेजू हांगासर आमकां सांगता। तर मग अशें न्हू, एकलो कोणी म्हाका नालिसायेक वळख करता, कोणी म्हाका मारता, म्हज्या पोल्याक मारता, म्हज्या हक्काचें कितें आसा तें तो वण काण घेता, म्हजे तावन हांवें करूंक आसचें की सडीत वावर करता, सडीत वावर करयता। तर म्हाका अशें न्हू, तसलो व्यक्ती म्हाका मोगासो घी, तसलो व्यक्ती म्हाका म्हजो मित्र घी, खंडीत न्ही तसलो व्यक्ती म्हजो दुस्मान जाता। हांव त्या व्यक्तीक एका दुस्माने वरी पळयतां। तर येदोळ सांगलें हें सर्व जेजू एकाच वाक्यान घालता आनी तो म्हणटा, अशें सांगलें तुमी आयकलां, तुज्या पेल्याचो मोग कर आनी तुज्या दुस्मानाचो द्वेष कर। पूण तो म्हणटा, हांव तुमकां सांगता तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा आनी तुमकां दग दितल्या पासून मागा। वय येदोळ सांगलें हें सकड तो एकाच वाक्यान घालता आनी म्हणटा, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा आनी तुमकां दग दितल्या पासून मागा। आनी अशें तुमी तुमच्या सर्गींच्या बापा परी बरी व्यक्ती जाय जायी म्हणून तो जेजू आमकां सांगता। तर मग अशें आयच्या पयल्या वसनांत आमकां आपोणें आसा पवित्र जावंक, आयच्या वांजलान जेजू आमकां आपोणें दिता आमच्या सर्गींच्या बापा परी बरी जावंक। तर जेजूनच दाखयली ती वाट सोलोन त्या सर्गींच्या बापा परी बरी पवित्र व्यक्ती जावंक आमचे प्रयत्न आमी करया, आनी ती कृपा ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागून घेवया। आमेन।